नोकऱ्यो दिता म्हणून फटाशे पडटा तो. अरे एक मिनिस्टर कशें नोकऱ्यो दिवंक शकता? ताजे कडेन कसलो पावर आहा नोकरी दिवपाक? नोकऱ्यो मेळटल्यो जाल्यार तूं एक्झाम आन्सर करूंक जाय, मेरिटाचेर सिलेक्ट जावंक जाय आनी तेन्ना तुका नोकरी मेळूंक शकता. जो मंत्री आपूण नोकरी दिता म्हणटा त्या मंत्र्याक पयलो भितर उडोवंक जाय, तो फट उलयता. मंत्र्याक कसलो पावर ना म्हणून नोकऱ्यो दिवपाचो. सातारीच्या लोकांक पिश्यांत काडटा नोकऱ्यो दितलो म्हणून. आनी ते बाबडे तांकां कसले नोकऱ्यो दिल्या ताणें? वॉचमॅन, स्वीपर आनी तसल्यो. ऑफिसर केल्या, व्हडल्यो व्हडल्यो नोकऱ्यो दिल्या ना. आपल्या खाला रावंक जाय म्हणून तशेंच ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन अंडर ते गाड आहा ते सगळे सातारीचे. आनी कसलो एम्प्लॉयमेंट ना तांकां आनी फुडार ना. तांकां जॉबूय ना आनी तांचो गांव गांवार विकून खायलो. ताजो बापूय म्हणटालो गोंयकार युकेक टॉयलेट दिता म्हणून. आतां ताजो चलो हांगा लोधा प्रोजेक्ट हाडटा. कितें करूं? कसलो एम्प्लॉयमेंट मेळटलो गोंयकारांक? फक्त ताजे टॉयलेट धुवपाचो. इतली नीच परिस्थिती ताजेर आयल्या की गोंयची सगळी जमीन विकून तो खावन खंय वचपाक सोदता हें म्हाका कांय कळना. हे खेडे गांवांत ज्या गांवांत ओन्ली 60% FAR मेळपाक शकता त्या गांवांत विश्वाजीत राणेन 200% FAR दिवन कितले हजारांनी फ्लॅट, कितले हजारांनी बांगलो आनी ताजोच गांव काबार करून हे नॉर्थाचो तो करूंक कितें सोदता तें म्हाका कळना. तो पिसो जाला तर कितें जाला तो? हायकोर्टात वचपाचो आहा हे FARच्या इश्यूचेर आनी तांकां प्रॉमिस करता की हो लोधा प्रोजेक्ट बंद जातलोच. मनीस पण आसपाक जाय आशिल्लें ताका पयलें बाबा येवन हांकां मेळून विचारपाक कितें जाला तुमचें, कित्याक इतले दीस तुमी हांगा कश्ट काडटा. आनी एक जाप काडिना तो लोधा प्रोजेक्टाचेर. 5 लाख ताणें कन्वर्ट करून तांकां दिल्ले आसा. 200% FAR दिल्लो आनी हायटोरी आनी वाडोवन दिली आसतली. अरे कितें नुस्तें सुद्दां अशें विकिना आमी, गोंयची जमीन विकता तशी. हो आयज आमी कारापूर सरवान ह्या गांवांत येवन गोंय विकूंक दिवचें ना ही चळवळ सुरू केली. गोंय विकूंक दिवचें ना हाचें कारण कितें? आमी ही चळवळ सुरू करपाक हाचो हेतू कितें? गोंय विकपाक काडला कोणें? विश्वाजीत राणेन गोंय विकून इतले काबार केला की आतां पॉलिटिकल पार्टीज न्ही पूण सगळे गोंयकारांनी एकठांय येवन गोंय ना विकचें म्हणून चळवळ करपाची परिस्थिती आमचेर पावल्ली आहा. आतां हांगाच पळया ताजो बापूय म्हणटालो गोंयकार युकेक टॉयलेट दिता म्हणून. आतां ताजो चलो हांगा लोधा प्रोजेक्ट हाडटा. कितें करूं? कसलो एम्प्लॉयमेंट मेळटलो गोंयकारांक? फक्त ताजे टॉयलेट धुवपाचो. सो युकेक वचपाची आनी गोंयकारांक गरज पडची ना. ताजो चलो हांगा सुविधा करता गोंयकारांक टॉयलेट धुवपाची. इतली नीच परिस्थिती ताजेर आयल्या की गोंयची सगळी जमीन विकून तो खावन खंय वचपाक सोदता हें म्हाका कांय कळना. तो करूंक सोदता कितें गोंयचें? आतां 150 दीस जाले ह्यो आमच्यो आवय हांगा रस्त्यार बसून तळवळटा आनी सरकाराक तांचें कांय पडलेलें ना. एक सरकाराचो रिप्रेझेंटेटिव्ह येवन तांची खबर घेना. बाबा तांचे प्रश्न कितें, तांचे आटाबिटे कितें, तांकां कितें जाय हें कोणूच विचारिना. असलो सरकार कसलो म्हाकाच खबर ना. ह्या संवसारांत खंय जायना. आमच्या गोंयांत जाता आनी हांगा लोधा प्रोजेक्टाक लागून. तो लोधा प्रोजेक्टाक खंय 200 FAR मेळ्ळा 200%. हे खेडे गांवांत ज्या गांवांत ओन्ली 60% FAR मेळपाक शकता त्या गांवांत विश्वाजीत राणेन 200% FAR दिवन कितले हजारांनी फ्लॅट, कितले हजारांनी बांगलो. हे कितें? हे जाग्याची डेमोग्राफी जातली कितले? कोण उरतले गोंयकार? आमची फुडली पिळगी जातली कितें? तांचो फुडार कितें? हो लोधाचे लोक सगळे येवन आमकां माडोवन उडयतले. असो गोंय आनी ताजोच गांव काबार करून हे नॉर्थाचो तो करूंक कितें सोदता तें म्हाका कळना. तो पिसो जाला तर कितें जाला तो? पूण हांव एक सांगता सगळे हांगा एकठांय जाल्ल्या लोकांक की हांव हायकोर्टात वचपाचो आहा हे FARच्या इश्यूचेर आनी तांकां प्रॉमिस करता की हो लोधा प्रोजेक्ट बंद जातलोच. हाजो मातूय दुबाव ना. हे इतल्यो जाणटेल्यो बायलो हांगा एकठांय जावन 150 दीस रात आनी दीस म्हणून आसतना हांगा बसून धरणार बसल्या आनी हो गोंयचो निवडून काडलेलो आमदार हाका मातशें पूण तांचे पडून वचूंक ना. हिका पळय, हिका पयल्यार रोडूंक येता. असली आमचे आवयो हांगा बसून धरणार बसल्या आनी सरकाराक मातूय पळोवंक ना. लज ह्या सरकाराक. असलो आनी सरकार खंय ना, खंयच मेळचो ना. मातशें तरी मनीसपण आसूंक जाय सरकाराक. अरे सरकार म्हणलेलो कोण? आमच्याच मदीं आमी निवडून काडिल्लो लोक तो. ते भायले येवन पडूंक ना वयरसान. आनी तेच मनीस आमकां असल्यो जाणट्यो जायनासतना तिचे कडेन भोंवपाक सारकें जायना. पूण ती आपले फुडके पिडकेक लागून हांगा बसून कितें तरी बरें जातलें काय म्हूण पळयता गांवांत. आनी असले आवयचे तर आयकपाक विश्वाजिताक तर कळना. हांव नकळो ताजें कितें जातलें तें. हांचे शिराप कितले फुट्टले ते ताका. असल्या लोकांचे, गरीब लोकांचे, इतले जाणटे लोकांचे ताका तर उलो आयकपाक येना. तो कानान बेरो आसतलो, दोळ्यांनी कुड्डो आसतलो, कितें आसतलो तो म्हाका कांय कळना.
मुनीस पण आसपाक जाय आशिल्लें ताका पयलें बाबा येवन हांकां मेळून विचारपाक कितें जाला तुमचें कित्याक इतले दीस तुमी हांगा कश्ट काडटा. अरे एक जाप काडिना तो लोधा प्रोजेक्टाचेर 5 लाख ताणें कन्वर्ट करून तांकां दिल्ले आसा. 200% FAR दिल्लो आनी हायट तरी आनी वाडून दिली आसतली. अरे कितें नुस्तें सुद्दां अशें विकिना आमी गोंयची जमीन विकता तशी. हो कसली परिस्थिती आमचेर आयल्या. हे आता गोंयच्या लोकांक चिंतूक जाय. सगल्यांनी आमी क्रिस्तांव हिंदू कोणूच जावं सगल्यांनी एकठांय येवंक जाय ह्यो पावटी. नोकऱ्यो दिता म्हणून फटाशे पडटा तो. अरे एक मिनिस्टर कशें नोकऱ्यो दिवंक शकता. ताजे कडेन कसलो पावर आहा नोकरी दिवपाक. नोकऱ्यो मेळटल्यो जाल्यार तुवें एक्झाम आन्सर करूंक जाय, मेरिटाचेर सिलेक्ट जावंक जाय आनी तेन्ना तुका नोकरी मेळूंक शकता. जो मंत्री आपूण नोकरी दिता म्हणटा त्या मंत्र्याक पयलो भितर उडोवंक जाय. तो फट उलयता. मंत्र्याक कसलो पावर ना म्हणून नोकऱ्यो दिवपाचो. हो सातारीच्या लोकांक पिश्यांत काडटा नोकऱ्यो दितलो म्हणून. आनी ते बाबडे तांकां कसले नोकऱ्यो दिल्या ताणें. वॉचमॅन, स्वीपर आनी तसल्यो ऑफिसर केल्या. व्हडल्यो व्हडल्यो नोकऱ्यो दिल्या ना. आपल्या खाला रावंक जाय म्हणून तशेंच सगळे जे गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन अंडर ते गाड आहा ते सगळे सातारीचे. आनी कसलो एम्प्लॉयमेंट ना तांकां आनी फुडार ना. तांकां जॉबूय ना आनी तांचो गांवार विकून हायलो म्हणजे निसंटोन करून तो सोडटलो वयचे पयलीं. सो ताका लागून हांव सातारीच्या कारापूर सारवान गांवच्या लोकांक सांगता सगल्यांनी तुमी तुमची जात सोडून कात सोडून एकठांय येवपाची गरज आहा. एकठांय येवन एकवट करून जो मनीस तुमचो गांव राखतलो त्या मनशाक तुमी निवडून हाडपाची गरज आहा. आनी हे जावन आसा निमणो चान्स आमचो. हे पावटी तर हे आमचे कडेन करूंक जायना. गोंय आनी उरचें ना. गोंय आमकां मेळचें ना. फुडले पिडेक झाड पणस आंबे हे फक्त बुकार पितारलेले पळोवचे पडटले. हे रुकार पिकलेले पळोवपाक मेळचेच ना. हो प्लॅन विश्वजीत राणेन तयार दवरलेलो आसा. सो परत अनेक फावट हांव हात जोडून मागता हे सगळ्या आमच्या गोंयकारां कडेन एकठांय येयात. ल्हान व्हड जाणटी नेणटी आवय बापाय सून गो बायल कोण आसा ती जांकां वोट आहात आनी एकठांय येवपाक जाय आनी तुमकां बरो तो मनीस निवडून हाडपाक जाय. तेन्नाच आमचो फुडार आमच्या हातांत उरतलो. ना जाल्यार असली आवयच्या दोळ्यांतल्यान दुकां गळटली पूण आमचो गांव आमचे कडेन उरचो ना. हे सांगून म्हजी 2 उतरां काबार करता. देव बरें करूं.